जेणी आपले डॉक्युमेंट कंप्लीट केले ऑन द नेक्स्ट म्हणजे ताका 8 दिसाच्या भितर तेजे पैसे जे आसा हे ताका दिले वता. आतापर्यंत म्हणजे जवळपास आम्ही 60 crores रुपीज पर्यंत पेमेंट केला. 15 crores पयलीं जाल्ले 3 times मेळून 45 crores 60 crore पेमेंट केला. उरलेले त्यांचे जे पैसे कोर्टात ज्याचे फास्ट केसीस सुरू आहा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे पैसे कोर्टात डेपॉझिट आसा, सिव्हिल एव्हिएशन डिपार्टमेंटाक एडिशनल 3 times दिवपाचे ते बजेटरी प्रोविजन करून एवरी टायम म्हणजे जश्यो केसीस स्टॉपाना फुडें तांचे पैसे आमी सगळे दिवपाची तयारी आहा. स्पीकर सर, आमदार चंद्रकांत शेट्टी यांच्यानी जॉबाचो प्रश्न मांडलो. स्पीकर सर, तांकां प्रायोरिटी 100% पेडणेकारांक प्रायोरिटी दिवपाक जाय. आतापर्यंत जवळपास सर 1200 भुरग्यांक जे आसा ही एम्प्लॉयमेंट कंप्लिटली प्रायवेटच म्हणजे पेडणेकारांचीच एम्प्लॉयमेंट 80% हे जे आसा 2263 एम्प्लॉयमेंटांतले जवळपास 1200 भुरगे जे आसा हे पेडणेकारांक एम्प्लॉयमेंट प्रायोरिटी दिल्ली आसा. तांचे म्हणणे आहा त्यानुसार एक सर्वे रिपोर्ट जो आसा हो तसो सर्वे रिपोर्ट स्पेसिफीक ना, बट प्रायोरिटी थंयसली जी लोकल पंचायती आसा ज्यो 6 पंचायती लागता थंयसले लोकप्रतिनिधी आनी जे लँड युजर लिस्ट हांकां विश्वासान घेवन हें काम केलें वता. तांचो लोकल MLA आनी लोकल सरपंच पंच हांकांच सगळ्यांक प्रायोरिटी घेवन तांकां जॉब दिवपाच्या बाबतींत आसतले, टॅक्सी दिवपाच्या बाबतींत आसतले, बिझनेस एक्टिविटीच्या बाबतींत आसतले, मॅक्झिमम प्रायोरिटी ह्या लोकल लोकांक दिवपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा. Start question number 3. Speaker sir, no. I need to ask. Speaker sir, no. Speaker sir, I'm Ravle. Speaker sir, दोन क्वेश्चन आहे ना. Speaker sir, no, 3, no. Speaker sir, see. Speaker sir, yes. I had a suggestion. Speaker sir, I had no. Yes sir. Speaker sir. हांगा फेज 1 जो आशिल्लो मोपा एअरपोर्टाचो वो ओरिजिनली 3000 कोटीचो फेज 1 आशिल्लो. स्पीकर सर, 3000 कोटीचो फेज 1 आसतना 9 लाख स्क्वेअर मीटर GMRक सिटी साइड डेव्हलपमेंट म्हणून करपाक दिलो, कित्याक 3000 कोटी कॉस्ट आशिल्लो. सबसिक्वेंटली तांणी एस्टिमेट ऑल्टर केलो आनी 1900 कोटीन एग्री जाले. 1100 कोटी कमी केलो तांणी. सो दे हॅव स्पेंट 1100 crores लेस, बट गव्हर्नमेंट वेव्ड ऑफ द 40% दे वूड गेट इन द 9 lakh square meters फॉर सिटी साइड डेव्हलपमेंट. स्पीकर सर, आता GMR सांगता की 2780 कोटींनी आम्ही बांधलो. म्हजो एक प्रश्न हा मुखेलमंत्र्याक, आता तुका हे एअरपोर्टाचे 40% रेव्हेन्यू मेळूंक जाय फ्रॉम 2016 5 years. 36. whatever, but from 2016 5 years. आता we are in 2023. So तुका 40% revenue मेळटा काय तें तू वेव करता? कित्याक स्पीकर सर, 1 minute. Tell me the reason for waiving of this 9 lakh square meters. 9 lakh square meters सिटी साइड डेव्हलपमेंटान 40% जे तुमकां मेळपाचे आशिल्ले ते तुम्ही वेव केले, ते तुम्ही घेतले आनी फुडले तूं 40% जे आतां GMRचें ऑपरेशन आसा तातूंत तूं तांचे कडच्यान पयशे केन्नाच्यान घेवंक लागतलो काय तें वेव करतलो? स्पीकर सर, अकॉर्डिंग टू द एग्रीमेंट एक म्हणजे पयली गजाल ज्या दिसाच्यान ऑपरेशन सुरू जाता तेन्नाच्यान 2 वर्सां उपरांत सरकाराचो रेव्हेन्यू येवपाक सुरवात जातलो. म्हणल्यार आतांच्या उपरांत एक्झॅक्टली 2 वर्सांनी 37.5% ऑफ द रेव्हेन्यू हो गव्हर्मेंटाक येतलो. हांव परत एकदां सांगता, आतां ऑपरेशन सुरू जालां तेन्नाच्यान 2 वर्सांनी सरकाराचो रेव्हेन्यू येवपाक सुरवात जातली. पयलींचे 9 लाख स्क्वेअर मिटराचे सांग सिटी साइड डेव्हलपमेंट. सॉरी, इट इज नॉट 37 बट इट इज 36.99. रेव्हेन्यू शेअर जो आसा हो गव्हर्मेंटाचो आसा. रिगार्डिंग स्पीकर सर, तांणी जो टोटल म्हणजे आमी 9 लाख कितें म्हटलें स्टार्टिंगाक 9 लाख स्क्वेअर मीटर ताका दिले, कित्याक ताजो फेज 1 प्रोजेक्ट कॉस्ट आशिल्लो 3001 कोटी. मागीर तुम्ही ऑल्टर केलो आनी 1900 कोटीचेर एग्री जाले. इन बिटवीन दीस हे 9 लाख जे स्क्वेअर मीटर ताका दिल्ले तातूंत तुका 40% येवपाचे आशिल्ले ते तुम्ही वेव केले. स्पीकर सर, 9 लाख स्क्वेअर मीटर. स्पीकर सर, तूं प्रॉपर्टी तुजे कडेन व्हडल्यो आसत, आमचे कडेन तितल्यो ना. स्पीकर सर, तो भाटकार. ओके, भाटकार 9 लाखाचो न्ही, तुम्ही 9 लाखाचो भाटकार भायलो केलो GMRक. स्पीकर सर, तो भाटकार. स्पीकर सर, म्हाका प्रॉपर्टी सरदेसाय म्हणून आयकला तुवें म्हणिल्लो कोणें? स्पीकर सर, हांव हेजेर येता की ताणें जो सांगला की टोटल एरिया जी आसा पळय न्हू सिटी साइड डेव्हलपमेंटाचो इन्क्लुडींग रेव्हेन्यू शेअर जो आसा हो सरकाराक येतलो. टोटल ताका आमी जी प्रॉपर्टी दिल्या
ओके त्या प्रॉपर्टींतल्यान त्यांनी आतापर्यंत जी युटिलायज केल्या प्रॉपर्टी उरलेल्या प्रॉपर्टीन हांव टेक्निकली म्हणजे कितल्या प्रॉपर्टीन सिटी सायड डेव्हलपमेंट करतलो तो आत्ता म्हाज्या कडेन ना बट डेफिनेटली जे सिटी सायड डेव्हलपमेंट जी जातली त्याचोय रेव्हेन्यू शेअर जो आसा होय सरकाराक येतलो स्पीकर सर जित आरोलकर स्पीकर सर ना स्पीकर सर एकूच स्पीकर सर टोटल 2000 अरे मोपाचो पेडणेकारांक उलोवंक दिना तुमी उलयता तुमकां गल्ली राव मरे आमी उलयता मरे बरे आमकां पेडणेकार विचारता अलाव करता स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान विचारलेले सांगला की त्यांनी जॉब दिले म्हणून आय वूड मानता जॉब दिले म्हणून पण कसले जॉब दिले स्पीकर सर ह्या रिपोर्टा प्रमाणे सगळे आहात ते सेक्युरिटी गार्ड हेल्पर असले दिल्यात आणि जॉब जीएमआरचे आहात ते 112 आहात बाकीचे जे आहात ते लोकल कॉन्ट्रॅक्टर त्यांचे सब कॉन्ट्रॅक्ट दिला त्यांचे अंडर सगळे आहात ते सेक्युरिटी गार्ड स्कॅनर असले जॉब आहात इतले बारीक जॉब आयज पेडणेकारांनी आपलो जागो गेला 81 लाख स्क्वेअर मीटर 9 लाख स्क्वेअर मीटर स्पोर्ट्स सिटी 6 लाख स्क्वेअर मीटर इलेक्ट्रॉनिक सिटी आयज पेडणेकारांनी फक्त दान केला जागो आणि आयज तांकां काय मेळना आयज सगळे जाण उलयतात पूण पेडणेकारा खातीर कोण उलयनात आणि जर पेडणेकारा खातीर आयज उबे रावंक जाय जाल्यार आमी सगळे रावचे पडटले स्पीकर सर आणि एक दुसरें म्हटल्यार तेंच्यांनी थंयसर एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर केला थंयसर कमीत कमी भुरग्यांनी 631 भुरग्यांनी ट्रेनिंग केला बरे भुरगे शिकलेले BSc MSc केल्लेल्या भुरग्यांनी थंयसर ट्रेनिंग घेतल्या आपले जॉब सोडून आणि थंय जॉब सोडून तेंच्यांनी हे ट्रेनिंग घेतलेलें आणि आयज ट्रेनिंग घेवन ते घरा आसात आणि आयज तांकां जॉब ना हेचे उत्तर म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दिवचे कित्याक आयज आमी थंय जेन्ना बसतात तेन्ना आवय बापूय भुरग्याक घेवन येता आणि पांयां पडटा आमी गव्हर्मेंट जॉबाक रडटा म्हणून ऐकलां हांगासर मोपा एअरपोर्टार जॉब दी म्हणटा आमी उत्तर कितें दिवपाचें कोणाक सांगपाचें ह्यो प्रश्न हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर विचारूंक सोदतां स्पीकर सर आम्ही जे म्हटलं की 2000 आणि अप्रॉक्सिमेटली ऑड भुरग्यांक आतापर्यंत GMR आणि त्यांचे अलायड कंपनीज ज्यो आसा ज्यो थंयसर ऑपरेट करता तांच्या खातीर घेतल्या तितूंतले 1200 भुरगे हे पेडणेकार आसा आणि डेफिनेटली स्पीकर सर दुसरे एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर हे भुरगे 631 भुरगे आतापर्यंत जेंचे थंयसर ट्रेन जाल्या उरलेल्या भुरग्यांक ट्रेनिंगाची फेसिलिटीज ते अवेलेबल आसा स्पीकर सर इन लॉंग रन आता भुरगे जे म्हणजे फुडल्या एक 2-3 वर्सां भितर 1000 भर भुरगे अप्रॉक्सिमेटली थंय घेवपाक जाय जे स्कील केल्ले आसतले तेंच्यांनी वेगवेगळे कोर्सीस तेंच्यांनी एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटरांतल्यान कंप्लीट केला डेफिनेटली स्पीकर सर ह्या भुरग्यांक थंयसर ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आमदार जित आरोलकर हाणें आपलो कन्सर्न पेडणेकारां विशयी सांगलो म्हाकाय चिंता आसा स्पीकर सर लोकल भुरग्यांक आमकां थंयसर ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय पेडणेकारांच्या उपरांत गोंयचेय भुरगे जे आसा पळय न्ही हे थंयसर लागपाक जाय हाच्या खातीर सरकाराचो माझ्या सोपक ना माझ्या सोपयता मरे तूं मदींत उलोवनी मरे पेडण्याचे कितें तुमी मदीं उलयतात स्पीकर सर एजन्सीज जे आहात स्पीकर सर जे एजन्सीज आहात जे तेंच्यांनी काडले तांकां आतां डिसकंटिन्यू केल्यात आनी हे जॉब्स आहात हे जॉब जे आहात न्हू तांकां घरा बसल्यात हे इतले भुरगे घरा बसलेले आहात जे एजन्सीक काम करतात ते आमकां थंयसर परमनंट जॉब मेळटले की ना हे आमकां प्रश्न जाय स्पीकर सर कंटिन्यू करता एक मिनिट स्पीकर सर परत आणि एक विशय आहा थंयसर धनगर समाज आहा थंयसर तेंचे ते टेनंट आहले लाखांनी स्क्वेअर मिटराचे टेनंट आहले तांकां 36,000 स्क्वेअर मिटर जमीन दिल्या सिव्हिल एव्हिएशनान 36,000 जमीन दिल्या थंयसर 11,200 नांवार केल्या आणि थंय 24,200 अजूनही सिव्हिल एव्हिएशनाच्या थंयसर आसा आणि थंय देवाचे थंयसर हे आहा थंय सगळे देवाक पांयां पडोंक वयतात आणि थंयसर तो कुडको आहा तो कंप्लीट भायर दवरला एअरपोर्टान ना हांव मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तांकां दिवचे ते देवाचे थंयसर नाल्यार थंय कांटारा पार्ट 2 जावं थंयसर तांकां ते प्रॉपर्टी पयली दिया काडांनी स्पीकर सर पयल्यान पयली आमचे थंयसर जी धनगर कम्युनिटी आशिल्ली त्या टेनंट म्हणून लागूंक नाशिल्ले बट ते कोर्टान गेल्या उपरांत कोर्टाच्या इन्स्ट्रक्शनाच्या उपरांत तांकां 14 जाणांक घरां बांदून दिल्या तांकां देवूळ बांदून दिलां 16 कोटी रुपया अप्रॉक्सिमेटली तेंच्यांनी स्पेंड केला तांकां ग्रावंड आनी बाकीच्यो फेसिलिटीज थंयसर अवेलेबल करून दिल्या स्पीकर सर इवन दो म्हणजे तांच्या भुरग्यांकूय वेगवेगळ्या जॉबाक जे आसा ते थंयसर घेतलेले आतां तेणी एकूच मुद्दो जो भितरलो मांडलो की थोडे जाण कन्स्ट्रक्शन करता आसतना कन्स्ट्रक्शन कंपनीनी जे कामाक आशिल्ले तांकां घेवपाक जाय डेफिनेटली ताका मेळून म्हणजे तांकांय बी परमनंट जॉबान थंयसर GMR आनी उरलेल्या अलायड कंपनीनी घेवपा खातीर सरकार प्रयत्न करतो GMR CSR पॉलिसी आसली ती अजून पर्यंत काय CSR फंड यूज करूंक ना तेणे प्रवीण स्पीकर सर सगळेच उलयता मोपा बद्दल आनी हांवच उलयना आयज उलयता कितें आयज आमच्या पेडणेकारांक जे पळय हे मेळ्ळले आसा पयशे
म्हाका दिसता चण्याच्या दरान मेळ्ळले आसा. आयज हे म्हाका दिसता खंय तरी पेडणेकरांक फटोवपाची कामां चल्ल्याय. म्हाका दिसता पेडणेकरांक आयज गव्हर्मेंट म्हणटा इतली वर्सां कित्याक लागले तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. गव्हर्मेंटान आपली टीम लावन थिंगासर जाता इतले बेगीन हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक शकना कितें. गव्हर्मेंटान स्पेशल टीम मागोवचे आनी थिंगासर ते सांगून तेंचे जाता इतले बेगीन हे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवचे. म्हाका दिसता सरकारान आयज सांगता कितें जॉब दिल्या म्हणून. जॉब म्हाका दिसता सरान सांगला आतां 100 कितले 1200 कितें जॉब दिल्या म्हणटा. म्हाका दिसता हे जॉब हेतूंतले आमचे आतां सद्या कितले आहा रायट नाव तितले सरान सांगचे. कित्याक म्हाका दिसता जे पळय आयज सांगलेले आहा नंबर्स ते रॉंग आहा. हे तेंच्यांनी कॅल्क्युलेशन केल्ले केन्ना जेन्ना स्टार्ट जाल्लो मोपा काम तेन्ना पळय त्या हेतून आयज स्टार्ट जाल्लो आतां मोपा जेन्ना स्टार्ट काम केल्लें पळय आयज पासून तेंच्यांनी ते सगळे लेबर्स पासून म्हाका दिसता डेली वेजीस लायताले ते पासून धरलेले आहा. आयज कितले आहा आमच्या मोपा जॉबाक पळय तितले म्हाका नंबर्स दिवचे. सद्या म्हाका दिसता आतां ते नंबर दिल्या पळय आमकां 1200 इतले जॉब आमकां मेळोंक ना. जे लँड लुजरांक सांगतात कितें आमी जॉब दिल्या म्हणून. म्हाज्या घरा कडेन डेली म्हाका दिसता 100 ते 200 लोक येता फकत जॉबाकूच. फकत येता आनी जॉबाक मागता. आनी कितें विचारपाक तुमकां जॉबाक प्लस आतां ह्या लँड लुजर आहा सर, लँड लुजर आहा तेंचे अजून प्रश्न सॉल्व जायना. ते येदे व्हडले फायली घेवन भोंवतात ते अजूनय. कित्याक प्रॉब्लम सॉल्व करिना सरकार. Because sir, I would like to add, because sir, this is regarding the land acquisition of MOPA. Now, the Honorable Chief Minister, don't mean that the Honorable Chief Minister says that the acquisition was 46 crores. It is 45 crores. Now, Speaker sir, maka this barik munshank kityak sotawpak जाय. सुपर फास्ट ट्रॅक कर त्यो केशव. फास्ट ट्रॅक न्हू सुपर फास्ट ट्रॅक कर. आय थिंक दॅट यू नीड टू ब्रिंग इन अ लॉ अदरवायज. बिकॉज हे बारीक लोकांक त्रास जाले बिकॉज देअर ग्रँडफादर्स नेम्स आर नाव नायमो. मनोहर एअरपोर्ट विल बी मनोहर. स्पीकर सर, इफ द गव्हर्नमेंट makes the farmer happy, otherwise other Manohars will be happy. Yes. स्पीकर सर, हांव जवळपास बाब प्रवीण आर्लेकर हांच्यानी विचारलेलो जो प्रश्न हा पळय न्ही 2263 नांवां जाय आसत न्ही ही जाल्यार ताका दिता. आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ हाऊस जेणे करून पेडणेकरांच्या आयच्या डेटीक भितर 1301 नांवां. आयच्या रेटीक कितले आहा ते जाय सर. आयच्या डेटीक 1301 नांवां ही पेडणेकरांची आसा. सद्या आतां कामाक आहा. आतां सद्या कामाक आसा ते. जाय जाल्यार तूं आनी जीत मेळून व्हेरीफाय कर. जे 1301 नांवां आयक न्ही म्हाजे आतां तुम्ही दोघे लिस्ट घ्या आणि व्हेरीफाय करा पेडणेकर. एकूच रिक्वेस्ट स्पीकर सर, एकूच रिक्वेस्ट की पळय थंयसर शॉपां येतली सगळे येतले. आतां GMRचो कंट्रोल त्या शॉपांचेर आनी स्टोरांचेर नासतले आनी ते भुरगे थंय कामाक कशे लागतले. तेका लागून एक रिक्वेस्ट आहा की आमची एक कमिटी बसोवन तुवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ती लीड करची. आमकां दोगूय आमदाराक कॉन्फिडन्साक घेवचो. तेंचो एक ऑफिसर GMRचो घेवचो आनी एक कमिटी फॉर्म करची. स्पीकर सर, आमच्या सिव्हिल एव्हिएशन डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आम्ही मॉनिटर करता. दोनूय गजाली करता. म्हणजे हेज्या फुडें थंयसर इवन दो डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट आनी इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जे मेळपाक जाय प्रायोरिटी म्हणजे पेडणेकारांक मेळपा खातीरय बी आमी प्रयत्न करता. दुसरें, आमी फास्ट ट्रॅक कोर्ट ऑलरेडी एस्टाब्लीश केला. तो युरीन सांगला त्या प्रमाणे सुपर फास्ट कसो करपाचो पळय न्ही तोय पळयता. आणि जेणे करून आमचो SLO हे करून जाता तेंच्यांनी बी कॉपरेट करचें. कारण शेवटी डॉक्युमेंट सरकार हाडूंक शकना. म्हणून हांव परत एकदां सगळ्या पेडणेकारांक लँड लुजर्स आसा तिक्यांकूय सांगता की तेंच्यांनी आपले डॉक्युमेंट्स जे आसा हे जाता तितके डॉक्युमेंट्स जर हाडून दिवपाक शकले बेगिनात बेगीन जाल्यार आमी तेंचे जाता तितके बेगीन पयशे दिवपा खातीर तयारी आसा. सरकार तांचे बेगिनात बेगीन तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय हाच्या खातीर काम करता. आज मोपाच्या सगळे उलयतात आनी मोपा हो आमच्या खातीर सगळ्या गोंयकारां खातीर अभिमानाची गोश्ट. हाचे बद्दल कसलोच लुबाव ना. पूण इतली वर्सां जे आमी दाबोल्ले आज ट्युरिस्टांक नाल्यार गोंयकारांक केटर केलें ताजे बद्दल कितें. ताजे बद्दल सरकारान आश्वासनां दिल्या आमी तो दवरतले. म्हणून आज सगळो फोकस खंय तरी आज मोपाचेर गेला.
आणि मोपा सोडून आज दाबोले काहीतरी सायडीन दवरला सरकारान क्लॅरिफाय करचे दाबोलींचो स्टेटस कितें आसा कित्याक आज थंय खूब जाणांक आज चाळोवपाचें काम चल्लां सरकारान ताजेर जिरोवर सुरू जाता जिरोवर लायक Alex Segura. Speaker sir, I would like to bring to the attention of the Honorable Minister for Sports the pathetic condition and total neglect of the sports ground constructed and developed at Lothuli village. Besides this, Government of Goa has also spent lakhs of rupees on a sports hall in Betalbati village. The structure is on the verge of collapse. I will request the minister to look into it immediately, please. Shri Sankalp Amonkar. Press button. Hello. Fear and anxiety in the minds of the people, especially the traditional fishermen of Katembaina beach area in Murmagaon constituency, due to discharge of sewage from sewage treatment plant at Katembaina beach by Sewage and Infrastructure Development Corporation of Goa Limited. The fishing community and the people residing in the area have been complaining about the foul smell, the water pollution, and the place turning into unhygienic, thus creating breeding ground for mosquitoes. Due to this water pollution, the fishing activities of our traditional fishermen at Katembaina have been hampered, thus affecting their livelihood. If no action taken on time, then it will be adversely affect the health of the locals, their fishing activities, and the tourists visiting the Baina beach. Honorable Minister for Environment, may please look into the matter urgently. Speaker, sir. Shri Krishna Thakur. Answer zero word. Just mention. Just mention. No, issues are raised kala Sankalp Baban. Oh, issues are asa. Oh, आमकां खबर आसा स्पीकर सर. पूण ताका संकल्प बाबा सांगूंक सोदता की एसटीपीचे उदक वचना ते बाकीचे वयले जे झोपडी आसा तेणी डायवर्ट केला ते उरले सकता. संकल्प बाबा सांगता स्ट्रिक्ट एक्शन घ्या हांव फाल्यांच्यान इंस्ट्रक्शन घेवपाक लागता इतलें सांगता. Sir, chaos and anxiety in the mind of people due to non-availability of 108 ambulance in Vasco area. This problem is being faced by the people of Vasco for almost a year now. An additional ambulance on priority needs to be stationed in Vasco area to cater to Vasco and Murmagaon constituencies. Shri Vijay Sardesai. Zaina. Speaker sir, I would like to draw the attention of my friend, the Honorable Minister for PWD, Mr. Nilesh Cabral, to the fear and anxiety in the minds of the people of Goa, especially the people of Kolni and Boma and other affected villages of the proposed expansion of NH4A, which will lead to the destruction of ancestral houses, damage to high-value utility infrastructure and the environment of the affected villages. Speaker sir, Gram Sabheni आणि त्यांच्या लोकांनी बोमाच्या आणि कोल्लेच्या ऑब्जेक्शनां घाल्या which have been disallowed by the land acquisition officer. They have suggested an alternate bypass which is shorter, which is cheaper and which will go through fallow fields, avoiding human settlements. हाजे खातीर हांव मागता मंत्र्या कडेन आनी मातशें जाता जाल्यार उत्तरूय दिवचें आतां कशें दिलां त्या भशेन की हेरिटेज देवळां जर तूं बोमाची राखतलो, तूं तांची प्रायवेट घरां राखतलो, तूं विलेजी वॉर्ड सेपरेट करूंक दिवचो ना बिकॉज ऑफ दीस. So if an alternate, cheaper and a shorter route is provided, why do you not agree to that? Yes. Speaker sir. Shri Ranjit. सांगता स्पीकर सर कित्याक म्हाका सांगपाक जाय स्पीकर सर. Very good. तो इशू तो सांगता स्पीकर सर मे बी ताका इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन आहा. स्पीकर सर हो जो नॅशनल हायवे आसा हो 1971 नोटिफाय जाल्लो. आतां आमी खंयच्या सरकारान नोटिफाय करूं ना आनी जेन्ना नोटिफाय जाता स्पीकर सर ताका ऑलरेडी जे सेंट्रल लायनीच्यान 40 मिटर्स सोडपाक जाय. आतां तो पळय सांगता पळय घरा वयता ते स्पीकर सर एंटायर स्ट्रेचाचेर फक्त कंपाऊंड वॉल वयता तितू भितर थोडीशी घरा वयता तेज डावट ना. देऊळ स्पीकर सर एक देऊळ वचना स्पीकर सर. स्पीकर सर तेका तेज्या घरा कडेन वयता आसतलें आमच्या प्लॅना भितर वचना तेजे खंयचे देऊळ ताका विचारू. स्पीकर सर म्हजें सांगपा हांव सांगता की खंयचे देऊळ वचना आनी आमी ऑलरेडी तेजेर लक्ष घातलेलें आसा
आणि हांव एश्युरन्स करता खंयचेच देवूळ वचना स्पीकर सर. Meet the Gram Sabha. Why you are not willing to meet them? सांगता स्पीकर सर. उलयता स्पीकर सर. अशें घरा आसतले स्पीकर सर खंयचे उलयता तो स्पीकर सर उलोवपाक दिता तो फक्त उलोवपाक दिता तो फक्त आपणूच उलोवता आन्सर करता स्पीकर सर तो आन्सर कर म्हणटा आन्सर करतना उठता ते स्पीकर सर लास्ट टाइम सांगलेलें मातशें लक्ष घाल ते स्प्रिंग बी आला कुर्चीक ते सांगा उलय सांगा तुम्ही. स्पीकर सर एश्युरन्स दिता एक देवूळ वचना स्पीकर सर. लोकांक मेळ मरे स्पीकर सर आन्सर करपाक दिना स्पीकर सर. स्पीकर सर खंयची देवळा वचना एश्युरन्स तुमकां दिता स्पीकर सर. Evanji Vegas. Like to bring to the attention of Honorable Minister for Environment and Climate Change, there is fear and anxiety in the minds of people of Mandrem Constituency and the people of Coastal Belt at large due to drastic sand erosion taking place for last so many years. Especially last year, 2022, Kolwa, Sernabati, Benaulim, Kavelosim beaches had massive sand erosion. Gabion walls were proposed, but till date neither gabion walls nor planting of natural vegetations nor any measures in place to avoid erosions. As we talk, yesterday, 16 January 2023, Mobor Coast at Nostiar had massive sand erosions which has occurred. The people of Coastal Belt have apprehensions on the intention of the government, the steps the government intends to take in this matter. Speaker sir, गेलते पाट कोलवा एकलो बुरगोय मेलो हे इरोजन जाऊन तिंगे जाऊन सो अजून पुसान इरोजनाचेर आख्खे कोस्टल बेल्टाचेर एकूय मेजर गेल्लो ना गेलते असेंब्ली सेशनात सोन आता. सो आय थिंक वी नीड टू पे अटेन्शन नाजाल्यार बीच काबार जावन वयतल्यो आनी एनवायरमेंट प्रोटेक्शनूय कांयच जावचें ना. श्री विनेश बोरकर. Sir, fear and anxiety in the minds of Goan on the recent killing of leopard in Goa. Minister for Forest is sought in this shocking incident of trapping, killing and then removing teeth and nails of leopard at Dabar Padi in Kepe. As per the news published in Daily Gomantak today, January 17, refer to the newspaper clip attached. As we suspect that the nutritious interstate mafia and poachers involved in selling these animal parts in foreign customers is active in Goa. What Forest Minister is doing to do? Speaker sir, one more thing. आमचे थंय कोले आयज बायन पडटा सानंद्री कॉन्स्टिट्युएन्सीन सो तेजेरूय लक्ष घेवचें आनी दुसरें म्हणजे 70रीनूय सेम इन्सिडंट जाल्ले चार अशेच लेपडांक मारून उडयल्ले सो एश्युरन्स दिवंक जाय मिनिस्टरान की हे इन्सिडंट्स परत घडपाक जायना म्हणून. स्पीकर सर बिबटो वाघ आनी तेणी जो म्हटलो पळय न्ही आतां मेळ्ळा तो बिबटो आनी 70रीन मेल्ले ते वाघ सो 70रीन जनवरांच मेल्या आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर हांव परत एकदां सांगता ते टायगर ओके आनी हे जो टायगर जनवार न्हू हय रे वायल्ड जनवार न्हू हांव सांगता ते आयक म्हाजें कांयच म्हणणें ना तेजो कन्सर्न बरोबर आसा स्पीकर सर. आमकां जे कोण म्हणजे फासाक लावन जनावरां मारपाचो जो प्रकार आसा म्हणजे डुकर मारपा खातीर जे फास लायतात तितूर हे बिबटे किंवा बाकीचे येवन फसतात आनी ताका लागून तेणी दुसरो कन्सर्न जो व्यक्त केलो की तेंची नाक म्हणजे तेंची कातडी हे काडून जे विकपाचो तो म्हणटा सर हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिता की तेंच्यांनी स्ट्रिक्टली अशा पद्दतीन जर कोण वावुरता आसत आनी गांवांनी सुद्दां जर अशा पद्दतीचे फास घालून जर मारपाचो प्रयत्न करता आसत जाल्यार ते बंद करचे. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक हांव इन्स्ट्रक्शन दिवन एक्शन घेवपाक लायता. हांव कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता गोमंतक न्यूज पेपराकूय की आयज तेंच्यांनी पब्लीश केलें म्हणून. देव बरें करूं. Fear and anxiety in the minds of the domestic water users, consumers of the state. The department is issuing water bills, sometimes in respect to non-working meters and meters with units which are not visible. Billing on average units which is much higher than actual usage of water. Hence, consumers are deprived of benefits of the monthly free scheme implemented by the department. A lot of people come to us, Speaker sir, with such type of discrepancies. Sometimes the meters are charged, meter rent is charged as per the old meter. Minimum units are not fixed. I mean, fixed meters, the consumption is less than even the fixed. Sometimes all these discrepancies, plus थोड्यांगे येता मिटर रिडर येताय थोड्यांगे मिटर रिडर
सारखे फिजिकल व्हेरिफिकेशन कोण ना मिटर भितर आसता आनी कितें आसता सो मिनिस्टरान गव्हर्मेंटान लक्ष धरचें की people are getting the benefit of correct reading and some meters which are there whether new meters are to be fixed, whether what is to be done, because if this is not correct, if they don't get proper bills, the common man, the poor man is suffering. I bring many times notice to the minister also. Shri Carlos Ferreira. This is about insufficient ferries at Bethi Panjim route. Fear and anxiety in the minds of the public due to insufficient number of ferries in the Bethi to Panjim route, especially during peak hours in the mornings and evenings. The steps the government will take to address the same. Ki jata te soda ferry hoitat tanna bottat ani magi ek disa ferry buttoli tinga. There is no proper this thing for management also there. People can't get in. There are big queues. Vehicles which are going in the ferry can't come out, and people coming out of the ferries can't go in. So the government should take certain steps on this. Yes. Speaker sir, एक फेरी आसा, आमी एकच फेरी आसा त्या रुटाचेर from Panjim to Bethi. But if you look at it, पयली जेन्ना आमचे 3 bridge आसात, and this ferry is particularly crowded in the morning session when students come from both the sides, and in the afternoon and in the evening, but in between तातूंत भितर चड rush nasta. But even then we have 3 bridges built across this, and right now we have a shortage of ferries as it is on all the routes. And looking at though it is single ferry, it makes 80 trips off and on. It is carrying around 6,000 to 7,000 passengers per day, and introducing another additional ferry again, there are lots of other vessels which are navigating across. It is a crowded place there. We will analyze and we will see to that. In between, we had a meeting with the Honorable Minister, Honorable MLA, Mr. Kedar Naik also, to just find out whether there is a need. But third issue, तुम्ही सांगता तशें that vehicles do not travel. Most of them are either school students. जे passengers asat, they are loaded because all the vehicles they try to move because it is faster to come over the bridge. So we will just inspect it, and once again I will conduct the Athun Bhitar analyze kartale whether there is really a need of another ferry, and we will try to put. And if in between, if we get Ro-Ro ferries, we will try to get all that kind of ferries also, so that the load at a time can take. Ro-Ro ferries म्हणजेच एक फावटी तांकां they don't need to shift आनीक 360 degrees अशें turn मारपाक. Most of the time of ferries goes in that. You know, when any vehicle goes inside and he tries to make a turn within the ferry, and by the time the other vehicles are getting blocked on the way. So त्या खातीर Ro-Ro ferries introduce करप अत्यंत गरजेचें आसा ह्यो crowded placesaचेर, and we are trying to get it in the next financial year, because as it is in this financial year, we have not made a budget for such a kind of ferries. We are trying to get at least another 4 Ro-Ro ferries on these routes where there are crowded places we can always introduce, and where there is a less crowd, we will try to shift these conventional ferries on that, and we will try to get a new Ro-Ro ferries where they can navigate very fast with a speedier rate. And then तांकां turn मारपाचें एवढ्यान भितर सरतासन time जाता, that time will be made less, and so that we will get a very good, convenient, speedy navigation. Thank you, sir. Yes. दुखवट्यांचा उल्लेख करता. या सभागृहाचे आदले आमदार सर्गेय श्री पांडुरंग राऊत गोवा राज्याच्या दिवचल मतदारसंघातले, तसेच पर्यटन, येरादारी आणि समाज कल्याण खात्याचे आदले मंत्री, तसेच पहिले आणि तिसऱ्या विधानसभेचे आदले आमदार, तसेच या आदल्या सभागृहाचे सभासद सर्गेय श्री शिवदास वेरेकार गोवा राज्याच्या फोंडे म्हालांतले येरादारी खात्याचे आदले मंत्री, तसेच पहिले आणि दुसरे विधानसभेचे आदले आमदार, आदले पोप सर्गेस एमिटस बेनेडिक्ट 16, तसेच भारताचे माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्रभाई मोदी यांचे आवय सर्गेस श्रीमती हिराबेन मोदी, उत्तर प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री आणि केंद्रीय संरक्षण मंत्री श्री मुलायम सिंग यादव, आदले केंद्रीय मंत्री सर्गेय श्री शरद यादव,
नामनेचे उद्योजक सर्गेश्री जे इराणी आणि सायरन मिस्त्री, स्वातंत्र्य सेनानी सर्गेश्री जुलियो कार्दिया डिसोजा आणि श्री कृपानंद लांजेकार, आदले पर्यावरण तज्ञ सर्गेश्री डॉक्टर जो डिसोजा, गोयचे वरिष्ठ पंचायत वांगडी सर्गेश्री भागो भैरव वारक, फिल्म नाट संगीत सादरीकरण कला आणि गायन साहित्यिक या क्षेत्रांतले नामनेचे तियात्रिस्ट सर्गेश्री सिरिलो फर्नांडीस आणि माताईस कुरेया उर्फ सेल्वी, नामवंत लेखक डॉमिनिक लापेरी, नामवंत पत्रकार सर्गेश्री गुरुदास सिंगबाळ आणि श्री अनंत साळकर, सर्गेश प्राध्यापक आदी एच डॉक्टर यांचा गोंयच्या राज्यशास्त्राचे संस्थापक म्हणून वळखतात. ते गोंय विद्यापीठाचे वावुरपी उपकुलगुरू आणि गोंय विद्यापीठांतल्यान राज्यशास्त्र विभागाचे आदले डीन तशेंच विभाग प्रमुख आशिल्ले. सर्गेश्री राजकुमार देसाय प्रबोधन शिक्षण सोसायटीचे वांगडी संस्थापक, नामनेचे अभिनेते सर्गेश्री विक्रम गोखले, सर्गेश श्रीमती रजनी भेंब्रे, नामवंत साहित्यिक शिक्षणज्ञ आणि कोंकणी चळवळीच्या उल्लेखाती योगदाना खातीर, नामनेच्यो कोंकणी लेखिका श्रीमती जयमाला दणायत, फुटबॉल खेळगडो सर्गेश्री एडसा आरानेद द नासिमेंतो पेले. या सभागृहात या सगळ्यांचे आम्ही स्पीकर सर एकच राजन गोलतेकर विसरले तुम्ही म्हणपाक. राजन गोलतेकर वेटरन जर्नलिस्ट. येस येतलो उल्लेख जालो. या सभागृहात आम्ही या सगळ्यांच्यो भावना त्यांच्या कडेन पावयतले. मागीर सगळ्यांक 1 मिनट उबे रावन तांचे आत्म्याक शांती दिवची. अभिनंदनाचे ठराव. श्री जगदीप धनखड भारताचे 14वे उपराष्ट्रपती म्हणून वेचून आल्याबद्दल, लायनेल मेसी यांच्या फुडारपणाला अर्जेंटिना पंगडाक विश्वचषक फुटबॉल जिखले खातीर, कुमारी भक्ती कुलकर्णी हांकां बुद्धिबळ खेळांत उत्कृश्ट कामगिरी खातीर प्रतिष्ठीत अर्जुन पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल, श्रीमती माया खरंगटे हांकां अमृतवेळ हे कोंकणी कादंबरी खातीर प्रतिश्ठेचो साहित्यीक अकादमी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल, नामनेचे साहित्यीक फादर मायरन बारेटो हांकां ताळो ह्या साहित्यीक वावरा खातीर 2022 वर्साचो प्रतिश्ठेचो साहित्यीक अकादमी युवा पुरस्कार आनी श्रीमती ज्योती कुंकळकर हांकां मयुरी ह्या भुरग्यांच्या कादंबरी खातीर 2022 वर्साचो प्रतिश्ठेचो साहित्यीक अकादमी बाल पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल, मास्टर एथन वाज आणि बाली इंडोनेशियांत जाल्ल्या आशियाई युवा बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपाक वैयक्तीक रितीन खेळ खेळून तशेंच भारताच्या पंगडा खातीर भांगरा पदक जिखिल्ले बद्दल, तेच मेरेन तांणी राष्ट्रकुल बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपाक 2022 वर्सां खातीर भारता खातीर भांगरा पदक जिखिल्लें. कुमारी पल कोलवाळकर मारवे मुंबय हांगा जाल्ल्या आशियाई खेळाक निवड ट्रेल्स आणि यूथ नॅशनल सर्तीक कांस्य पदक जिखिल्ल्या खातीर, श्री प्रवीण दशरथ बांदेकर
हांच्या उजव्या सोनेच्या बाहुल्या या मराठी कादंबरी खातीर प्रतिश्ठेचो साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल एरिके J.D. सिकेरा आणि करण पंडित हांकां मोबान्सा केनिया हांगा जाल्ल्या ओपन टेनिस मुडो आंतरराष्ट्रीय मार्शल आर्ट चॅम्पियनशिपाक 2022 हांकां दाव्या आवृत्तीक 3 आणि 1 रुपया आणि 3 कांस्य पदकाची माळ जिखल्या खातीर कुमारी गुंजन नार्वेकर हांकां 12 वर्सांचे पिरायेचेर माउंट एव्हरेस्ट बेस कॅम्प चडिल्ल्या खातीर कुमारी दिया दिगंबर सावळ 16व्या आशिया बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपाक 2 भांगरा पदकां आणि श्रीलंकेत जाल्ल्या रॅपीड बुद्धिबळ चॅम्पियनशिपाक 1 कांस्य पदक आणि 1 रुपया पदक जिंकल्या खातीर श्री माणिकराव एन गावणेकर हांच्या श्रीरामकृष्ण अमृतवाणी या अणकारीत पुस्तका खातीर प्रतिश्ठेचो साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल ॲडव्होकेट उदय बेंब्रो हांकां पत्रकारिते खातीर नामनेचो चंद्रकांत केणी पुरस्कार मेळिल्ल्या बद्दल श्री जॉन फर्नांडीस हांकां उत्कृश्ट नाट्य बरोवपा खातीर प्रतिश्ठेचो संगीत नाट्य अकादमीचो पुरस्कार मेळिल्ल्या खातीर हे सभागृह माननीय समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हांकां द पर्पल फेस्ट हो सुवाळो अतिशय यशस्वीपणे घडोवन हाडून सशक्तीकरण आणि जागृता निर्माण केल्ले खातीर तांकां परबी भेटयता हे सभागृह सगळ्या धर्माच्या लोकांक फायद्या खातीर यशस्वी रितीन तीर्थयात्रा येवजणेचो आयोजन केल्ले बद्दल सरकाराक आमी परबी भेटयता मिस गौरी दीपक दवळीकर being completed as a commercial pilot from Goa आमी तांकां परबी भेटयता गजानन देसाय फॉर साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळ्या बद्दल तांकां आमी परबी भेटयता तशेंच कायतान फर्नांडीस हांगा गोंय फुटबॉल असोसिएशनचे अध्यक्ष म्हणून निवड जाल्ल्या बद्दल तांकां आमी परबी भेटयता हे सगळे ठराव अभिनयाचे प्रस्ताव सभागृहाक आमी दवरतात अभिनयाचो ठराव सभागृहात एकमतान मानून घेतल्यात Ordinance to be laid, Mukhyamantri. Sir, I lay on the table the ordinance shown against my name in today's order. Yes. Nilesh Kabra, Parina Mantri. The papers to be laid. Papers to be laid. No, next. Chief Minister. Yeah. Yes. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Nilesh Kabra. Speaker, sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Revenue Minister, Speaker, sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Calling attention, Sri Michael Lobo and Krishna Sarkar. Speaker, sir, this calling attention is of utmost importance to the people staying in Kandolim Saipe village, Pilen, Saligaon and neighboring wards of Saligaon and Kalangut constituency. Fear and anxiety in the minds of the people staying in these villages that a massive fire which broke out few days back at Berger Becker Paint Factory at Pilen Industrial Estate. Speaker, sir, as we are talking today also, the fire has back again broken out. म्हणजे आयज परतून तिंगासोर उजो लागला त्याच फॅक्टरीन. The sudden pollution which is created in the form of carbon monoxide and various other harmful gases in the environment, this has also put the lives of people at risk because this factory is touching the residential area of Saipe Kandoli.
village. People who are suffering from asthma and chronic respiratory illness and infants, there was a major problem for 3 days. Water of the wells of Saipe and Pilen have been contaminated. The people were taken to safer places. The 2 wards were vacated when the fire broke out. Speaker sir, म्हाका दिसता Honorable Minister of Environment आणि Industry हेजेर रिप्लाय दितलोच. But अत्यंत गरजेची गजाल is safety of the people staying, touching this industrial estate is at stake. Honorable Chief Minister should intervene and see that this factory is relocated at much far place than where the residential people stay. म्हणजे जे लोक सायडीक रावता थिंगा. Yeah. Okay. Yes. Yes, yes. Let him answer. तू कर answer. मंत्री. ना तू आन्सर कर. Speaker sir, the answer given, Vasta Speaker sir, it is already put on the system and आता distribution करता. So after that more किती असेल I'll give information. So information is circulated for the answer. ते सगळे वाचून जायला वाचता बघा काहीच प्रॉब्लेम ना. पण I circulate केले असा, it will be circulated. If there is something to be asked over and above that, you can ask. And after that, I'll answer together. Speaker sir. दिला रे दिता रे. पोर्टला जेल रे. Speaker sir, there was a fire incident in the factory premises of Berger Becker situated at Pilan, Goa on 10/1/23. The Goa State Pollution Control Board immediately deployed both its mobile continuously ambient to monitor ambient air quality monitoring machines, one situated at Pilan, Saligo and one down at Wind at Penjim. The Department of Environment and Climate along with the GSPCB has monitored parameters such as PM10, PM2.5, SO2, NOx, SOx, ozone and ammonia. At Saligao station, all the parameters were within permissible limit except for CO, which was higher than 8 hourly average on 10/1/23 to 11/1/23, but much below the threshold limit of 25 ppm average of around 8-hour work shift. Thereafter, all parameters are within the limits with respect to both the stations, Speaker sir. The Department of Environment and Climate Change with the GSPCB has also started monitoring the water quality of Saipan Lake and 3 wells surrounding Saipan Wada, Kandoli village on 11/1/23. The analyses have been collected today also and report indicates that nickel range from 0.5 or to 0.17 mg, which exceeds the permissible limit of 0.2 mg. Copper ranges from 0.08 to 0.18, which exceeds the permissible limits of 0.05. The iron ranges from 0.79 to 2.24, which exceeds the permissible limits of 0.3. The board has also collected water samples additional of 10 wells around Saipe Wado on 16/1/23 and analysis is under progress. Any history to the general public has been issued not to, an advisory has been issued to general public not to consume water around the wells of Saipe Wado. The Department of Environment and Climate Change along with GPSB shall continue within the weekly sample as well as daily sampling we have suggested on the action on the same. And also PWD, wherever the requirement of water tankers are being supplied, Speaker sir. Yes. Speaker sir, calling attention हाडपाक इतलेच important की थिंगा residential houses are touching this factory. And earlier also in Kundai Industrial Estate जेन्ना ही factory आसली थिंगासोर उजो लागलो थिंगासोर तेंच्यांनी हिंगा शिफ्ट केली आनी ही आतां बाउंड्रीचेर आहा. This is at the boundary of the village and the houses are within 70 meters. All the houses are within 70 meters below that hill. तेदूस उजो ते सायडीनसून सकला पासून लागलो. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खबर आहा थिंगासोर येवन तेणे पासून पळयल्लें आहा. आमचो चेअरमॅन ऑफ
GIDC, Bob Alex, Reginald Lawrence, he also came on the side, Bob Amcho, Kedar Naik, Sogle ille. But the people who are staying within the vicinity are at risk. So my request to the Honorable Chief Minister is to relocate this factory. I spoke to Lagla. Just 1 minute. Under Rule 16, I extended the House by 15 minutes. Speaker sir, आयज परतून उजो लागलो तेच फॅक्टरीक. आतां परतून फायर ब्रिगेडी गेल्या थिंगा बरोच उजो व्हडलो लागला. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेजेर एक मिटींग आपोवपाची आनी एक स्टडी करपाची. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कलेक्टराक वा कोणाक तरी नेमलेलो आहा, पूण स्टडी करा वेदर दीस फॅक्टरी कॅन बी रिलोकेटेड समवेर एल्स. एंड इट इज द नीड ऑफ द आवर. पीपल आर स्टेईंग एट रिस्क. थिंगा रिस्क फॅक्टर आहा, लोकांचे लायव्स आर एट स्टेक. थिंगासर गेस्ट हाऊसेस आहा सकला. Within 100 meters of this there is a hotel which is housing more than 150 rooms. Hilton Hotel I think. So what I am trying to say, Speaker sir, is earlier also this factory had created a lot of problem of those wells being contaminated. म्हणजे आधी हिंगासर 5 वर्सां पयलीं 7 वर्सां पयलीं कंप्लेनूय येयल्ले. एनवायरमेंट डिपार्टमेंट गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान चॅकूय केल्लें आनी थिंगासर रिपोर्टूय जाल्लो की वेल्स आर बीन कंटॅमिनेटेड. ऑल द वेल्स. थिंगा ड्रिंकींग वॉटर ना फॅसिलिटी फ्रॉम द वेल्स बिकॉज इट इज बींग कंटॅमिनेटेड. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की ही फॅक्टरी वीच इज डेंजरस टू ह्युमन लायफ, हेजार्डस, थिंगासर ऑल दोज टर्पंटायन एंड ऑल दोज अदर materials, raw materials which are being used to manufacture this paint, Berger, जी कंपनी आहा तितून जो हाडून तो स्टोर करता ते इन मोठ्या प्रमाणात. सो दिस इज व्हेरी मच रिस्की एट द एज ऑफ द विलेज वेर इट इज द कॉमन बाउंड्री वेर द विलेज स्टार्ट्स एंड द इंडस्ट्रियल एस्टेट. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेचेर एक कमिटी काडची, स्टडी करची आनी फॅक्टरी रिलोकेट करची. थँक्यू स्पीकर सर. केदार नायक. इपिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणटात ती म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आनी ऑनरेबल MLA मायकल सरान सांगलां तशें जी बर्जर बॅकर फॅक्टरी आसा ही लोकवस्तीक सामकी तेंकून आसा. एक 100 मिटराच्या भितर थंय म्हणजे गच्च घरां भरलेलीं आसा. आनी असो इन्सिडंट जेन्ना जालो, जेन्ना फायर ब्रेकआउट जालो, थंय लोकांच्या मदीं एक फियर निर्माण जालो की बाबा हें कितें जातलें आतां, हो उजो पालवतलो काय ना. तांकां दिसलें, थोड्या लोकांक दिसलें की भोपाल गॅस ट्रेजेडी जाल्ली तशें कितें जातलें काय कितें. म्हूण लोकांच्या मदीं इतलो हें पसरलो गैरसमज. म्हाका इनफॅक्ट CMाक कॉल करचो पडलो आनी CMोंतल्यान तेजेर बेगींतल्या बेगीन तेंचे कडेन कितें हेल्प जाता तो आमकां केलो. स्पिकर सर सांगपाचें म्हटल्यार हेजो जो रूट कॉज आसा, जो कॉज आसा ऑफ फायर, ते एक शॉर्ट सर्कीट म्हणटा. हे बारीक शॉर्ट सर्कीट जर जावन येदी व्हडली फॅक्टरी जळपाक लागल्यो आनी इतले ते कार्बन मोनॉक्सायड आनी पॉयझनस गॅसीस तेंच्यांनी आमच्या पोल्युशनान एमीट केल्या. म्हाका दिसता गरज आसा स्पिकर सर ह्या फॅक्टरींक सगळें चॅक करपाक की असलो बारीक बारीक शॉर्ट सर्कीट आनी बारीक कारणाक लागून येदो व्हडलो उजो पेटूंक शकना. सेकंड स्पिकर सर, हांकां म्हाका दिसता कॅमिकल, हेझर्डस कॅमिकल जे आसा इनफ्लेमेबल, हे थंय स्टोर करपाक तांकां लिमीट आसपाक जाय. तांकां ते दिसा स्पिकर सर सगळे फायर ऑफिसर आहा ते विचारताले की हो उजो कितले पर्यंत लागतलो आनी कितले भितर स्टॉक आसा. स्टॉक तेंचे कडेन ते सांगपाक तयार नासलेले. म्हणून एक हेंचेर चॅक आसपाक जाय की हे इनफ्लेमेबल मटेरियल जे आसा हे कितले थंय स्टॉक करता पळय ते. देवाचें एक बरें हें आसलें थंय स्पिकर सर, कांय आमच्या ह्युमन कॅज्युअलिटीज जावंक ना, भितर लोक कांय कोण मरूंक ना. पूण स्पिकर सर अशें जर फुडें आनीक जायत रावलें जाल्यार ही वायट घटना घडपाक टायम लागचो ना. स्पिकर सर, दुसऱ्या सायडीन जी इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा, एंट्रन्स आहा त्या सायडीन लोकवस्ती सामकी कमी आसा. म्हणून असल्यो ज्यो हेजार्डस ज्यो कॅमिकल फॅक्टरीज आहा जर ते सायडीन शिफ्ट केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या लोकांक थंय सायडीचे जे लोक आसा तांकां बरें जातलें म्हणून. स्पिकर सर,
ते दिसा खरेंच तोखणाय करपाची फायर सर्विसाची तेंच्यांनी दीस रात काम करून हो बेगींतल्या बेगीन उजो म्हणटा तो कंट्रोलान हाडलो. थंय फायर ऑफिसर नितीन रायकर, बॉस्को, कामत हे सगळे थंय आपूण हाजीर आशिल्ले आनी तोखणाय करचीशें दिसता. IDC चेअरमॅन एलेक्सो रेजिनाल्ड हो पर्सनली आपूण तो उबो रावन म्हाका दिसता टँकर भायर भितर घेवपाक हांव आनी तो आसलो आनी ताणें पर्सनली इतलें काम केलां. आमचो चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल तो हांगा पर्सनली पावलो. तेंच्यांनी हें मॉनिटर केलें. सगळी गव्हर्मेंट मशिनरी जी आसा थंय रातच्या राती आमी युनिकॅम जी फॅक्टरी आसा थंय मिटींग घेवन बेगींतल्या बेगीन हेजेर तोडगो काडलो. स्पिकर सर, सांगपाचें म्हटलें एकूच की मायकल MLA मायकलान सांगलां तशें की ह्यो ज्यो फॅक्टरी आसा ही रिलोकेट करपाची गरज आसा आमकां आनी एकदां हेजेर विचार करचो. आनी दुसरी सायडीन जे हें आसा इंडस्ट्रियल एस्टेट ज्या सायडीन लोक वस्ती कमी आसा ते सायडीन ह्यो सगळ्यो आसा कॅमिकल फॅक्टरी त्यो थंय रिलोकेट करच्यो. थँक्यू. मंत्री, मिनिस्टर, सगळ्यांक उलोवंक न्ही, सगळ्यांक उलोवंक न्ही सगळे ते कोडा कोडा. येस. आनी कोण आसा? उलोव क्वालिफिकेशन द स्पीकर. आनी कोण? मागीर कितें जालें? वयर नांव आहा, मुगे नांव आहा. अरे मुगे नांव उडयलें. सेक्रेटरी हो ना. स्पीकर सर मुगे हांव उलय. स्पीकर सर, फायर जालो काय ना इमिजिएटली चीफ मिनिस्टर ऑफिसाक कॉन्टेक्ट करून आमी जावं बाब केदार आसलो, मायकलूय आला सकल. सो मायकलूय आसलो. वॉट एवर वी कूड डू वी डीड. बट somewhere खंय तरी I think we lacked security measures as far as the fire is concerned. So therefore we have from the IDC level we have instructed कि जो factories पड़े हा आता who are having chances. So they are all these factories were factories which were red category and which were put first. आता only green category and जावं non-polluting industries आम्ही promote करतात. Because sir, what is important is that groundwater also is contaminated because of all the water that has gone down. आख्खे उदक गेला. There have been lot of लोकांक जायत त्रास जाले आनी जे युनिटान हे युनिटाक हेज्या पयलीं कुंडय ऑल्सो उज लागलो आनी आनी ते सांगपा म्हणल्यार ते फॅक्टरीन तेन्ना उज लागलो तेन्ना तेंगे अदर फॅक्टरीन कांय कॅज्युअलिटी जावना. हिंगाय कॅज्युअलिटी जालना. There are a lot of doubts that are raised. So we are sending our reports to the government. As far as the relocation is concerned, I would also, we can try to relocate, but the problem is, unit already existing ha, and it's our boundary ha. So the boundary ha to, I don't know what is going to be, but the people lokak tinga when we were roaming there, ting lok sagle uletale ki tenka shift kare mun. Because sir, pollution control board IDC level je amka zaite criticize kele ki that we are just authority of him. But speaker sir, factories and boilers are looked after by factories and boilers. The fire is looked after fire department. All agencies, pollution is looked after pollution control board. The IDC as such doesn't have much say in those matters. Speaker sir, आता the factory magdista, we have to see that such type of incidents do not take place. And the fire department, Akko fire department, I was personally there. There are a few things that I noticed, which I would bring it on the record. The fire escape and the fire department has a nice big crane, full rotating crane. The supply to that crane from the tanker somewhere is missing. Tankeratlansan fire tenderak supply करून जायना कित्याक फायर टेंडरा कडेन पंप ना. टँकरांतू पंप काडपाक टँकरांतू उदक काडपाक आनी फायर ब्रिगेडीक घालपाक. So this arrangement has to be made. Now तेंगे डिपार्टमेंटान तेंक थोडे आहले, they were realizing तेंका high risk allowance मेळना म्हण.
I think all these issues, what we have, the fire brigade the department has to be appreciated. Akke full manage kelte nahi. Jo barik goes so, like for example, one vehicle could not enter. The management plan, factories take management plan, what to do in case of fire. All this should be inculcated in the plans, in the planning stages. At least the fire department should put some conditions. Speaker sir, as far as the water is concerned, fire department didn't know exactly what type of chemical to use for that paint. So basically the whole fire incident, the department handled well. Only where they failed was, or rather where we require stress, is किती घालपाचें खंयची chemical use पेटल जाल्यार तें कितें करपाचें हेजे know how आसपा जायो. Second, water from the tanker to that has to be supplied. Tanker to the fire tender. From the tanker to the fire tender. And availability of water. Unitec also gave us water. They also supplied us water. IDC उदक आमकां भरपूर गेलें. 2-3 tank आम गेल्यो. We were continuously pumping water. Our department also was giving water. Now all this water is gone in the ground. Whether those wells will be able to be used or not also we have to see. Because sir, I think with this, henceforth, fire department industry, I think we should be more careful to see that such type of incidents don't take place. Sir, I would like to add one point. You have spoken, man. You can't speak again now. Sit down. What is this? We are standing up to support you, not to oppose you. Speaker sir, I stand to support the contention of our senior legislator who says that this Berger factory has a second fire of the day. See, we are not aware of this. Nobody was aware that second fire has happened. According to me, this Pilan factory fire is one of the worst industrial fires in Goa. Thankfully, there have been no deaths. But the question is, what has the government learned from this incident? Speaker sir, will the government prepare an audit of this accident? If there was an audit of the accident in the first place, you wouldn't have had a second accident so quick. So government is not concerned about having an audit of the accident. Will the government identify the high-risk establishments in the state and conduct a fire safety audit regularly? The Honorable MLA has said that 70 meters distance, there are houses. Speaker sir, will the government conduct mock drills? Remember last time I had said that 1 lakh that is allocated in the budget for mock drills is a joke and it is not enough. Government made a joke of me. Now I am proved right. Speaker, 1 lakh aha vakat budgetan mock drill. 1 minute. Speaker sir, will the government identify government offices, especially rooms where these files are stacked? Najar ek dis amka sangat ki sogle files lasun gelo mun. Will the government increase the fire truck fleet so that department doesn't have to call fire trucks from Kepe, Kunkoli to Pilan? Will the disaster management protocol be put in place so that the next time the administration is better prepared? Honorable MLA and the chairman of IDC has just said that there is no coordination. IDC is one, but there are many other departments which have to coordinate, like police, emergency health services, local bodies, district administration, factories and boilers, IDC. So that is why the state disaster management authority has to be in place with all the protocols necessary so everybody knows what to do beforehand only. It is not that ek uzo petlo and magir amin nidentlan utle. Speaker sir, sarkar nidla ye bab Reginaldan clear kelne ha to the sarkaran support karta, but what he says means this. So there should be an alarm to improve the fire safety measure. So म्हाका अशें दिसता स्पीकर सर, हें जें कितें जालां हाजे पयलीं 2 बीच शेकांक उजो लागिल्लो नोव्हेंबर 2022, एक स्क्रॅप यार्डाक उजो लागिल्लो डिसेंबर 2022. There have been reports of cars catching fire. In front of a South Goa collectorate, a car has caught fire. So I think the government is not looking at disaster management authority. Fire safety is not a concern of the government. Putting fire in other parties is a concern, which the minister does very well. Speaker said this is a serious issue, and I think
the company has to be paid to pay a penalty for this loss. Nobody seems to be talking against the company. सगळे फिक्स केल्या काय कितें तुम्ही? अरे तुमचे थंय उजो लागले, तुमचे उदक हें जालें, एकटो कंपनीचेर उलयना. कशें उलयना तें म्हाका कळना. तुम्ही म्हणटात उदक पोल्यूट जालें, बांयो गेल्यो, लोकांक उजो पेटपाचो आहा, कंपनीचेर एकटोय कसो उलयता? विजय बाब टायम सोंपिल्लो आसा. हांव निवेदन करता सगळ्यांक की आफ्टर लंच कंटिन्यू करूया. हांव एक निवेदन करता की आज आमचे ह्या सभागृहाचे एक मेंबर आमचे दाजी साळकर कृष्ण साळकर हांचो वाडदिवस. हांव म्हजे वतीन आनी सभागृहाचे वतीन तांकां शुभेच्छा दिता. तुमकां सगळ्यांक निवेदन करता की फायरांक ताजो केक कट करपाचो कार्यक्रम आसा, तुमी सगळ्यांनी येवचे. स्पीकर सर माझो स्पीकर सर येस स्पीकर सर स्पीकर सर माझो कामकाज आफ्टर लंच सुरू. स्पीकर सर स्पीकर सर अरे माझं कट केलं मला. He's putting it on. How is this? It doesn't get highlighted. कामकाज 2:30 सुरू जातलें. It means that, no? कट केलं तुम्ही. Effectively, it means that. No? Now it has come on. सरसों से फटी एड़ियों का एक्सपर्ट क्रैक क्रीम, ये एड़ियां हील और मॉइस्चराइज करे, अब कवर नहीं क्योर करो मैडम. Honorable the Speaker. हे कशें? What is the reason? Recruitment in government corporation. Yeah, recruitment. Start question number 4B. मेंबर कशें आसा पळया, प्रत्येक मेंबरान लक्षात घेवंक जाय. तुमकां 5-5 10 वर्सां पयलीं मागपाक लागला. आमचो रायट तो विचारपाचो. न्ही तूं 10 वर्सां पयलींचें मागता, इट इज इम्पॉसिबल दिवपाक परत परत. ही असेंब्ली सुरू जाली तेन्नाचे पासून मागपाक जाता ना म्हणून ताका एक्ट दाखय. Which act you are saying? तूं 25 वर्सां पयलींचें मागतलो. हय कित्याक ना पळय हो म्हाजो रायट.
This is not correct. तू खंयचे एकट्यान ना म्हणटा तें सांग. Okay, I will see. I will go through it. ओके. Okay, next time I will see. Because sir, there is a question 3B. Today's question 3B. Schemes to provide grants to schools. This question is incompletely answered. Maintenance grants म्हणून जे इश्कोलांक दितात ताजे एक उतरूय घालूंक ना हातून. So I am raising this as a point of order. The government has to reply fully. If the government does not reply, I will be constrained to move a breach of privilege against the government. Because incomplete answer आहा. Maintenance grantaचे उत्तरूच काय answer दिवंक ना. हांव तो question मागून विचारूंक सोदतालो. Now I request you to postpone this question to Thursday. दिला आणि त्याचे उत्तर ना तातून मेंटेनन्स ग्रांटाचे नावूच ना. स्पीकर सर म्हाका दिसता तो क्वेश्चन येता तेणी तेन्ना डिस्कशनाक घेवचो. म्हाका दिसता ताका जे ना उत्तर मेळटले. स्पीकर सर स्पेसिफिक सांगता स्पीकर सर ताणे तो 3B क्वेश्चन्स आसा ताणे घेवचो ताका उत्तर मेळटले आणि ताका उत्तर मेळून उत्तर दिवपाची आमची तयारी आसा. ना स्पीकर सर इनकम्प्लीट आन्सर दिवप आणि ते जस्टिफाय करप. स्पीकर सर माझे म्हणणे आसा हावजान आमी उत्तर दिला तरी जेन्ना डिस्कशनाक येतलो तेन्ना विचारचे. स्पीकर सर ताजेर ग्रांट्स मेंटेनन्स ग्रांटाचे एक उतर आहा जाल्यार सांगचे. स्पीकर सर जेन्ना क्वेश्चन्स येतलो पळय न्ही तेन्ना मेंटेनन्स ग्रांट सरकार दिता हो दिना. तयारी आमची दिता हो दिना. मेंटेनन्स ग्रांट दिना. तू कितें स्पीकर सर हांव सांगता जेन्ना प्रश्न येतलो तेन्ना आमी दिता उत्तर. आमी आन्सर इन रायटिंगान दिवपाचें दिला. स्पीकर सर हांव फकत पोस्टपोनमेंट मागता. कित्याक कंप्लीट जर आसा जाल्यार म्हाका दाखय खंय कंप्लीट आहा तें. Written reply and includes. I was going through the question just now. The question asked is with respect to various types of grants given to the schools. Now what they have given, they have only given about special grants to provide special grant of rupees 400. That is the only thing which they have given. When the question is with respect to all types of grants, they should have also mentioned here that maintenance grants are also being given. Which schools are given, which schools are not given. They are bhitar na. So I feel that if it is postponement, then you can postpone the question. काय सर म्हटलं म्हाका सांगता विचारता तेन्ना उत्तर दिव येता तेजे. अरे पण रिटर्न दिवपा जाय न्ही. नाल्यार सगळे तूं अशेंच दितलो. तुजी डिपार्टमेंट तुका हेल्प करना. पर्टिक्युलरली सांगता भितरल्यो 5-6 ग्रांट्स आसा ताजेरी प्रश्न विचारता. ना प्रश्न विचारला हांवें. म्हाका प्रश्न विचारूंक शिकोवनाका तूं. माझे म्हणणे आसा तूं आतां म्हाका प्रश्न विचारपाक शिकयता. स्पीकर सर माझे सरळ म्हणणे आसा आमी जेन्ना उत्तर दिवपाचें तेन्ना दिता आमी. जस्टिफाय करता. असेंब्ली घेताच कित्याक. मागीर सगळीं तूं आपूण तेन्ना सांगता म्हणटलो. This is irresponsible behavior from the minister. Because department is not briefing him. आमी ऑलरेडी सांगला तुम्ही पुढे चलात. ना म्हाका रुलींग जाय स्पीकर सर. I am asking for postponement only. I am not asking a big favor. Last day or something. Postpone. Yeah, remember, if the concerned minister is failed to reply your question. स्पीकर सर तुम्ही बी आमदार. तुमकांय खबर आहा तुमचे मतदारसंघात इश्कोलां आसा. इश्कोलांक मेंटेनन्स ग्रांट म्हणटा ते मेळटात. ताजे उत्तरूच तर ना. मेंटेनन्स ग्रांट म्हणटा ते उतर ना जाल्यार इनकम्प्लीट आन्सर जालें ना हें. हांव म्हणटा कंप्लीट करान दी म्हाका. हांव आनी काय मागना तुजे कडेन. फावोर न्ही हो व्हडलो. इनकम्प्लीट उत्तर कित्याक दिता काय म्हणटा हांव. तुका रिटर्न स्पीकर सर तुका जाय जाल्यार हांव उत्तर आतांय सांगताय पळय. हांव सांगता तुम्ही डिटेल्स सांगता ते स्कूल इन 2017 प्रिंटेड उत्तर दिला. हांव परत सांगता स्पीकर सर ते वाचून पळोवचें मुख्यमंत्री. वाचून पळोवचें तुम्ही वाचून पळोवचें कारण आमी क्लियर कट दिला स्पीकर सर. हांव परत सांगता मेंटेनन्स ग्रांट 2016-17 आमी 391.95 lakhs दिला रिटर्नान दिला. मेंटेनन्स ग्रांट खंय आहा. मेंटेनन्स ग्रांटाचे रिटर्नान दिला. आमी प्रायमरी स्कुलांक मेंटेनन्स ग्रांट दिना. आमी 400 रुपीज प्रमाणे दिता ते कॅल्क्युलेशन करून दिला. स्पीकर सर Speaker sir, I would like to draw the attention. Speaker sir, see the question is not only with respect to primary schools, whether the government has any scheme to provide grants to primary, secondary and higher secondary schools. Barobar. So what is his point that you have mentioned only one type of grant in the answer. You should have mentioned all types of grants. He says that maintenance grants have not even been touched, not even been mentioned. So that is why he is asking, you give that reply. He has attached the next year. No. Next year dila. Maintenance ना था तू. अरे आता आम्ही पळून वाचताच ना आयले आम्ही हांगा. नेक्स्ट इयर ये दिला. ना मेंटेनन्स ना.
Annexure A दिला आम्ही. We had attached the annexure A. आपण annexure A दिला म्हाका आयला त्याच्या प्रमाणे. स्पीकर सर, हे IAS ऑफिसरांक सवय असता कानाक घालपाची. उत्तर दिला त्याचोच प्रिंटेड म्हाका आयला. आम्ही annexure दिला. हांव जाय जाल्यार तेन्ना तो परत टेबल ऑफ द हाऊस दवरता. टेबल ऑफ द हाऊस न्ही, आन्सर दिवंक जाय. It is being mentioned by honorable members of the House. First it was question number 4 and 3 that some answer is not proper. See, in the process what is happening, Speaker sir, question number 3 is being already taken up for discussion when you have not called question number 1. Number 1, Speaker sir. Even if our answer is incomplete, during the course of discussion, let me finish. I am on my feet. I am the legislative affairs minister and I am by point of order. Your brother is wanted by police. You have to give your ruling. And number 2, Speaker sir. Number 2. Speaker sir, who is he to speak? Please sit, please Leader sit. of the House has Please to sit, clarify. please sit. I'm giving. Speaker sir, issue is simple. You postpone the question and then See, the point of order. Remember Vijay Sardesai. Remember Vijay Sardesai. If minister fails to reply as per your question, see. स्पीकर सर, हांव सादें कोंकणी सांगता तुमकां. एक प्रश्न आमी विचारलो, दर आन्सर इनकम्प्लीट आमकां मेळ्ळें आनी मंत्र्यान म्हणलें की आपूण उत्तर दितना एक्सप्लेन करता. इनकम्प्लीट आन्सर आमी घेवपाचें. हाजे फुडें ही प्रथा जर तुमी घालता, हांव आयकता आनी ओगी बसता. हाजे फुडें सगळे मंत्री इनकम्प्लीट उत्तरां दितले आनी मागीर म्हणटा आमी सांगता आमी एक्सप्लेन करतले म्हणून. ही तूं प्रथा लावंक सोदता? सर, हांव परत सांगता, आमी एनेक्शर अटॅच केल्या. तेका कितें दिसता आसत जाल्यार स्पेसिफीक क्वेश्चन नंबर 3 येता तेणी तेन्ना विचारचें स्पेसिफीक, आनी जर आसत जाल्यार आमी परत एकदा आसा तशें दिवपाची तयारी आमची. Okay. So I am going for the question hour. You have to answer. What are you Going for the question hour. स्पीकर सर, 5 दिसाची असेंब्ली सेशन. प्रश्न मांडल्या दिसाक 15 आणि 3 18. तातूनही तुम्ही रिप्लाय परत दिना. आय रोट टू द सेक्रेटरी लेजिस्लेचर, आय हॅव रिटर्न टू यू. ताज्या मागीर तुमच्याकडे सांगले तुमकां कितें प्रॉब्लेम आसा ते रिप्लाय तुमकां समज दिवंक मेळना जाल्यार तुमी सेशन कित्याक मागयता? आय एम रिफरिंग टू स्टार एलक्यू नंबर 9A. 9A म्हजे प्रश्न आशिल्ले 5. पयलो प्रश्न बायफॉर्केट करून तुम्ही 2 केला आणि उरिल्ले प्रश्न ऑमिट केल्या. कित्याक? Under which rule have you allowed this thing to happen, Speaker sir, where you are taking the privilege of a MLA away for the questions they are being asked? Number 1. Number 2, Speaker sir, Unstar LQ number 79 on Mopa Airport. हांवें डिटेल्स मागिल्ले ऑफ द कन्सेशनर एग्रीमेंट्स आणि बाकीचे रिलेटेड. तुम्ही 2 लायनीन उत्तरां दिल्या. एग्रीमेंट कॉपीज कित्याक दिवना? खंय भंय आसा? दुसरो, Speaker sir, Unstar number LQ number 76 and 77. Answer being voluminous is placed on the table of the House. Speaker sir, आमदाराक ती 2 दीस तरी पयली नाल्यार 1 दीस पयली दिवची पडटा. तुम्ही आता दितले जाल्यार रेस केन्ना करपाचे? व्हॉल्युमिनस आसतकर तुम्ही बाकीच्या मेंबरांक ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस दिता मान्य आसा, पूण आमकांय समज तुम्ही त्याच दिसा दितले जाल्यार कितें मेळटलें? Member, under Rule 37, we have gone to the as per the rules under Rule 37, and I have personally affairlo. I think I have satisfied you, but तू satisfied जाऊ ना. स्पीकर सर, रूल 37 आणि खंय मेन्शन करता ते म्हाका सांगात. 37 रुलान खंय मेन्शन करता? Where we have clubbed it. आम्ही वागडा क्लब केला क्वेश्चन्स. क्लब केला मेंबर कशें कळटलें? स्पीकर सर, क्लब केला, क्लब करा. तुम्ही म्हजो कट केला, एडिट केला, स्टिक पेस्ट दुसऱ्या प्रश्नाक केला, and you are telling me, your office is telling me to go and find out from the MLA who the question is combined with. प्रत्येक कशाचा गाळपाचा क्लबचा अधिकार माझा. 37 पण आहे तुका चान्स दिलो की माझ्या पर्सनल यू म्हणून, बट यू अनसॅटिस्फाईड. दॅट इज नॉट माय प्रॉब्लेम. तुम्ही 37 सांगला न्ही स्पीकर सर? 37 आणि खंय सांगला सांगात? स्पीकर सर, तुम्ही सांगा 37 आणि खंय तुम्ही मेन्शन केला की you can edit and put it in other members. Because you are cutting the right of a MLA to ask question. Assembly आणि कित्याक घेता? फाटली sanctity of assurances कांयच जावना. एक्शन टेकन रिपोर्ट येना, हातून तुम्ही हे घालता. उपयोग कित्याक न्ही असेंब्लीचो? तू म्हणता पळय की त्यावेळेस तुका सांगला की आमकां ते काही रूल्स चेंज करचे पडटले. आर यू रेडी फॉर इट? स्पीकर सर, तुम्ही 37 रिफर केल्या. तुम्ही 37 रिफर केल्या. म्हाका 37 खंय तुम्ही बरयला सांगा की द स्पीकर्स ऑफिस और द लेजिस्लेचर ऑफिस कॅन बायफॉर्केट अ क्वेश्चन. अगेन आय एम रिक्वेस्टिंग यू, इफ यू कॅन कम पर्सन टू माय ऑफिस. कितें? तुका तर दिसता की अजून खंय तरी हे चुकलेले आसा ते माझ्या ऑफिसान येवचे आणि पर्सन सेशन. स्पीकर सर, सगळे प्रश्न तुझ्या ऑफिसान एक्सप्लेन करून. आय एम गोइंग फॉर द क्वेश्चन आवर. स्पीकर सर, प्लीज. स्पीकर सर, 37 खंय बरयला दाखयात. स्पीकर सर, प्लीज क्लॅरिफाय 37 खंय बरयला ते.
सगळे प्रश्न काढीत रावतले तुम्ही 5 दिसाचे म्हणतात स्टार क्वेश्चन नंबर 37 खंय म्हणला स्पीकर साहेब ऑनरेबल मेंबर दिगंबर कामत. Speaker, one minute. His contention is, if the questions are of similar nature, you are supposed to club. Yeah. I think this is the principle which we follow. For example, today my question is clubbed with 2 other MLAs. Question number this 1B is clubbed with 2 other MLAs. Now, like that, either you club it. His problem is he says that he has. फ्लोर ऑफ द हाऊस येता तेन्नाच जातलो न्ही तो. फ्लोर ऑफ द हाऊस येता तेन्नाच क्लब जातलो. ना ताजे पयली सर ताजे पयली क्लब जाऊन आपले डिलीट केल्या म्हणतो आणि आपलो सेपरेट केला अशें म्हणतो तो. वॉटेवर तरी स्पीकरा कडेन डिस्कस. That is what I am saying. That if you are deleting it, then it becomes a separate question. You can't delete it, no. See one thing, henceforth दिसता की बाबा आपल्या अन्याय झाला म्हणून in future क्लब करताना खेळताना we will take the members in confidence. Okay? Yeah. Star question number 1A1, Sri Digambar Kamath. Speaker sir, I may be permitted to ask star delegation number 1B. Star question number 1B. मेरा आँख बहुत दर्द होता है, मेरा बेटी भी भूख में रह जाता है। नरक हो गया, कैसा बोलेगी। मेरा जिंदगी भर तो यही कष्ट लेके अब जिंदगी बिताता है। आँख में बड़ी ट्यूमर हो गया है, खाना पीना नहीं खा पाता है, बड़ी दिक्कत होता है। मेरा कोई नहीं है, सब घृणा करता है, कहीं काम भी नहीं देता है, कोई इलाज करने का भी पैसा नहीं है। मैं बड़ी गरीबी में भीख मांग के खाता है। मैं अकेला घूमता है, बच्चा लेके भीख मांगता है, खाता है। कहीं भी जाएगी तो ऑटो में भी नहीं बैठाता है, बस में भी नहीं बैठाता है, घृणा करता है। मेरा जब भी इलाज कर देगी ना, हम सबको लिए धन्यवाद करेगी। Don't think that I'm crazy. I'm just so happy na mujhko roko. I'm a free bird na mujhko roko. Happy is my superpower, khush raho na yaar. Happy is my superpower, khush raho na yaar. Log on to www.clovia.com. Get 50 to 80% off across the site. Answer as per Cyclostar. Speaker sir, midday meal scheme पळय हा, midday meal scheme ही 2005 सुरुवात जाल्ली, 2005 म्हाका याद जाता. आणि